सगळ्यांक दिव बरें दिसलें की तुम्ही आमच्या अमित पालेकरान फुडाकार घेतलो आणि तुम्ही तेका सगळ्यांनी आमच्या आमदार बाबान आमच्या पंचांनी तशेंच वेगवेगळ्या आमच्या वर्ल्ड वायज सगळे लोकांनी हांगा येवन हाजिरी दिली म्हणून तुमकां देव बरें करूं पयलें। आनी हांव एक सुभाष वेलिंगराक सांगूंक सोदतां की पळय तूं एक टिचर बरो टिचर सगळें नांव तुजें बरें वाचता पूण असल्या हितून तूं पडचो न्हू ती बरी बुद्ध दिवची आणि हे सगळ्या आख्ख्या वर्ल्डाच्या लोकांनी जाणून घेवचें हे आमचे यूपी बिहार न्हू हे आमचे गोंयकार आमकां गोंय म्हटल्यार आमकां वर्ल्डाक सांगचें पडना की आमी इंडियन म्हणून सो आमी गोवा तितलेच पुरो की सगळ्या धर्माचे आमी सगळे मानता। आमी वयता थंय लादिनीक आसता क्रिसमसाक वयता आतां आमच्या अमित बाबान सांगला ते घरा तो क्रीप करता म्हणून। आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आमच्या कार्मिवाड्यान तुमी येयले आसतले की हांव कितलेशेच वर्सां आमच्या वाड्यार क्रीप करता धाकटे आसतना खूप वर्सां जाली 15-1 वर्सां ते आमी हिंदूच आसता थंय आमी केन्ना तसो भेदभाव मानूंक ना। आनी तुमकां सांगूंक सोदतां की आमी बरें वायट जाल्यार आमचो तसोच कितें जावं आमचो बॉय तो पायलट आसा तो एक तो पावता तसोच आमचो आशीष कसल्या वायट टायमार ते धांवून येता आनी आमचो एकवट इतलो आसा स्ट्रॉंग आसा तो आमकां एक कोण हे ते कोण उलयता तो आमचो एकवट फोडूंक शकना। आमचो देव एक आमी मानता एक आमी एकवटान रावचे। देव बरें करूं।